8 वर्सां जालीं. आमी पयलीं पालखी गांवान व्हरनाशिल्ले, पूण आतां एक 6 वर्सां जालीं, एक 3-4 किलोमिटरचे पंचक्रोशीन आमी पालखी व्हरतात, प्रत्येक भक्ताच्या घरा व्हरतात. ते ताजी फाटली भावना कितें आसा तर ते दर ब्रेस्तारा देवाचे भेटीक येतात, महाराजांचे भेटीक येतात आनी वर्सांतल्यान एकदां महाराजान तांचे भेटीक घर वचचें, हो ताजो फाटलो उद्देश आसा. दत्त जयंती अशी सगळ्या दत्त मंदिरान जाता, पूण आमचे हे थोडेच दिसा म्हणजे अवधीन खुबूच जागृत अशें देवस्थान प्रसिद्ध जाल्लें आसा गोंयांत. आनी इवन आज दत्त जयंतीक उसगांव पासून, सांखळे पासून, वास्को, शिरोडा, आडपय, आगापूर, मडगांव हे सगळे वाठारांतल्यान लोक आयिल्लो आसा. म्हणजे आमी असो विचारूय करूं नाशिल्लो की इतलीं दत्त मंदिर आसतना आमचे कडेन इतलो एक गांवान, ल्हानशा गांवान, रासय गांवान इतलो लोक जायत असो म्हणून. पुणून भरपूर लोक जालो आनी आमची ही भायर आमची प्रसिद्धी जायत आसा जागृत देवस्थान म्हणून लोकांक प्रचिती येता.